गोरवा आनी रस्ता सुणी भौशीक सुवातांनी हयदोस घालपाक लागल्यात. पंचायती आसूं पालिका वा सरकारान हे समस्ये कडेन अजिबात लक्ष दिल्लें ना. दिवचले रस्ता सुणी धोक्याची जावन रावल्यात. सरकारान ताचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी फुडें येल्या. ही दिवचल शारांतली रस्ता सुणी, बस स्टँड, बाजार वाठार, हेर आस्थापना, स्कुलां, शाळा, दुकानां खंय दिश्टी पडना अशी ना. तेंचेर ना पालिकेचो कंट्रोल, ना सरकाराचो ताबो. एंटी रेबीज डोस सगळ्यांक दिल्यात काय ना, नसबंदी केल्या काय ना, दिवचलच्या नागरिकांक खबर ना. देखून मेकळी भोंवपी सुणी केन्ना घास मारून कोपचो काडीत हाचो सगळ्यांक भंय जाला. आयकात दिवचलचो वेवसायी नरेश कडकडे आनी संदेश गोवेकाराचें म्हणणें. आयज ह्या कुत्र्यांचो उपद्रव इतलो बिचोलींनूच न्ही तर सगळ्या गांवांनी स्टेटींनी जो वाडलेलो आसा, त्यामुळे ह्या कुत्र्याच्या उपद्रवान कितल्याशाच मनशांचो अथवा ल्हान ल्हान भुरग्यांचो बळी गेल्लो आसा. वाड्या वाड्याचेर, गल्ली गल्लींचेर अशे ग्रुपांनी कुत्रे आसता आनी रातच्या टायमार एखादो मोटरसायकल स्कूटर स्वार जेन्ना पास जाता त्या टायमार हे कुत्रे अचानक ताचेर हल्लो करता आनी त्यामुळे ताचो कंट्रोल वता आनी तो एक्सिडेंट जाता आनी तो एखादो मनीस ताची फेजिलिटी जाता, मृत्यू घडटा. कुत्र्यांच्या खातीर जी लोकांचो त्रास जाता, लोकांचो मृत्यू जाता, ताच्या खातीर सरकारान हाजेर कितें तरी उपाय करूंकूच जाय आनी ह्या कुत्र्यांचो बंदोबस्त करूंकूच जाय. ही जी कुत्र्यांची नसबंदी म्हणून आसा, एक रूल आसा की त्या कुत्र्यांक मारूंक जायना. पूण मारूंक जायना म्हणटा आमी, एट द सेम टायम तेंची नसबंदी करतात आमी अशें म्हणटात. पूण तुमी पळयतले नाक्या नाक्यांचेर, कॉर्नर कॉर्नरांचेर कितलेशेच कुत्रे, कितलेशेच पेटे जन्माक घालतात आनी ते कितें जाता, गँग कशें जाता तेंचे तयार. आनी कोणी आपली आवय स्कुटरीर बसून जर भुरग्यांक व्हरता जाल्यार तेंच्या फाटसून लागप, तेजी चावंक वचून चावंक वयता तेंकां. पूण भंयानूच ती पडटा, मेजर एक्सिडंट जाता, मेजर कॅलॅमिटी जाता आनी एक कमवतो कोण तरी तेंचो आवय किंवा बापूय एक्सिडंट जावन हॉस्पिटलान जर उरता, घरा उरता अशें जाता. पूण एक कायदो आसा की तेंकां मारप ना, पूण एट द सेम टायम तेंचें जें पॉप्युलेशन जें वाडटा तेजेर कोणूच विचार करना. आमी पळयता आमचे आतां बिचोले कितलेशेच फावटी नसबंदीचे भुरगे बाबा ते भोंवतात, ते एफर्ट्स घेतात, तेंचो कांयच दोश ना. ते एफर्ट्स घेतात, तेंकां इंजेक्शन्स दितात, लायतात. सगळे इतले जावन सुद्दां आमी खंयच पळोवंक ना अजून बाबा कुत्रे कमी जाले. ते दिसान दीस तेंचें पॉप्युलेशन वाडत आसा. फीश मार्केट जे चिकन सेंटर जावं खंय ज्या जाग्यार एक नुस्तें लोडींग अनलोडींग जाता, परत मार्केटान खंयचे शॉपार वयतले जाल्यार तेज्या शॉपाच्या पशी पसून पांच स कुत्रे बसलेले आसता. आनी ते कुत्रे नेमके कितें करता, ल्हान भुरगे कोण आसता तेन्नाच एटॅक बीन करता. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार.